Let's give glory to God in the name of Jesus this morning. इतो वेळ आमी देव बापाक सतन आनी आत्म्यान बुजोवंक आनी ताका अर्घ आनी वाखाणी दिवंक आनी भुरग्यांच्या तोंडांतल्यान देवाचे उतार आयकूंक देवान आमकां कृपा दिली. Till now he gave us the grace to praise and worship, to listen to the verses and all the things that happened till now. ह्या वेळार आमी देवाचे उतराचो आमी नियाळ करूया. Now let us meditate on the word of God. बायबल सांगता आसा The Bible says Proverbs chapter 15 verses 6. in Proverbs chapter 15 verse 6, the house of the righteous contains great treasure, but the income of the wicked brings ruin. प्रमाणिकाच्या घरांत दौलत कमी आसना, नुस्त्याचे जोड हुस्क्यांनी भरिल्लो. हांगा सांगता आसा नितीवंत मनशाच्या घरा भितर धन दौलत ग्रेसकाय भरून आसतली. It is written here that in the house of the righteous there will be great treasure. आनी कोण खोटो मनीस आसता नितीवंतपण ताजे थंय ना, ताजे घरा भितर इबाड आसतलो, ताजे घरा भितर लुकसाण आसतली. But in the house of the person who is not righteous but a wicked man, there will be ruin and destruction. ह्या वेळार आमी सगळे नितीवंत जावंक आशेता. We all desire to be righteous. कित्याक सांगल्यार देवाचे उतार सांगता आसा नितीवंत मनशाच्या घरा भितर जायते ग्रेस काय आसतली. Because the Bible says that in the house of the righteous there will be great treasure. आनी तो एक नितीवंत मनीस जावन आसतलो. And that person will be a righteous man. ताज्या नितीवंतपणाक लागून देवाची सगळी बेसांव ताज्या घरा भितर आसतली. And because of his righteousness, the blessings of God will be in his house. नितीवंत मनशाच्या जिविताचेर देवाची नदर सदांच आसता. And the eyes of the Lord are on the life of a righteous man. नितीवंत मनशाच्या जिविता भितर सदांच देवाचो आशीर्वाद आसता. And in the life of the righteous man, there are always blessings. ताजी फॅमिली देवाच्या कृपेन देवाच्या ग्रेसकायन भरून आसता. And his family and his life will be blessed. आनी ताजी पतीन एक बेसावणी भरलेली जावन And his आसतली. wife will be blessed. ताजी भुरगीं बेसावणी भरली भुरगीं जावन And his आसतली. children will be blessed. ती देवाच्या जाणवायन आसतली. And they will be filled with the wisdom of God. तांणी केल्ल्या वावराचेर देवाचो आशीर्वाद आसतलो. And the blessings of the Lord will be on the work of their hands. सदांच देवाची भलायकी तांकां आसतली. And health will be upon their lives. देव सगळ्या वाटेन त्या नितीवंत मनशाक राखतलो. And God will protect the righteous man in all his ways. ह्या संवसारांत सगळ्या मनशां मुखार देव नितीवंत मनशाक आनी ताच्या घराब्याक वयर उबारतलो. And in front of all the people in this world, God will lift up the righteous man and his family. एक देवाचे उतार कोण आयकाता आनी पाळटा देव बिरांदे चलता तो एक नितीवंत मनीस जावन आसा. And who is a righteous man? A righteous man is the one who hears the word of the Lord and follows it. खोटे मनीस देवाचे उतार आयकनातले मनीस. Wicked people are the ones who do not listen to the word of God. देवाक खाल जायनातले मनीस. They do not humble themselves देवाक before God. वळखनातले मनीस. They do not know God. देवाच्या वाटेन चलनातले And they do मनीस. not walk in the ways of God. ताजे लागीं ग्रेस काय आसूंक शकता. That person might have wealth, ताजे लागीं व्हडलें घर आसूंक शकता. might have a big house, मोगाचें जाल्यार ते ताका ते एक बेसांव जावन बदलना मोगाचें. but that does not turn into a blessing for him. मोगाचें ह्या कालाचेरी ह्या वेळाचेरी आमी ह्या आमच्या गांवांत आमी जायतीं व्हडलीं घरां पळयता. Even now in our own village we see so many big houses. व्हडले ग्रेस संवसाराचे वाटेन ग्रेस मनीस पळयता. We see people who are rich according to this worldly terms. जाल्यार तांच्या घरा भितर बेसांव ना मोगाचें न्हू. But in their house there's no blessing. देवाचो हात तांच्या जिवितांत The ना. hand of the Lord is not upon their life. देवाचो भरवसो तांच्या जिवितांत They do ना. not have hope in their lives. मोगाचें न्हू जायती ग्रेस काय आसतली. They might have a lot of wealth. भरवसो ना जाल्यार देवाचे बेसांव ना जाल्यार ते घरा भितर सगळे विबाड येतले मोगाचें But न्हू. if there is no hope and no blessing from the Lord, there's only destruction and ruin. देवाची विजडम त्या घरा भितर आसची ना. And the wisdom of God will not be in that house. ताच्या फॅमिली भितर शांती आसना. And in their family there will be no peace. ताजी भुरगीं बऱ्या सारक्या वाटेंतल्यान चलना. And their children will not walk in the right path. पाताक तांच्या घरा भितर आपले रास चलयता And आसता. sin will reign in their house. पिडा तांच्या घरा भितर रिगता. And sickness will enter their house. लुकसाण तांच्या घरा भितर And येतली. loss will come into their house. सगळे तांच्या घरा तांच्या जिविता भितर एक उसांबोळ काय आसतली. And in their house there will be a lot of chaos. झगडी आनी केस्तांव तांच्या घरा भितर There will आसतली. be a lot of fights in their house. मोगाच्या भावनां आनी भयणीनो, My dear brothers and sisters, एक नितीवंत मनशाच्या घराचेर देवाचो आशीर्वाद आसता. and the blessings of the Lord are on the house of the righteous.
righteous, देवाची शांती ताजे भितर आसता. and the peace of God will be in his house, देव सदांच तांकां राखता आनी सांबाळून चलयता मोगाचें न्हू. and God will protect them and lead them always. Psalm 34 आमी काडया. Let's turn our Bibles to Psalm chapter 34, 15, Verse- 17 आणि 19. verse 15, verse 17, and verse 19. The eyes of the Lord are on the righteous, and his ears are attentive to their cry. The righteous cry out, and the Lord hears them. He delivers them from all their troubles. The righteous person may have many troubles, but the Lord delivers him from them all. सर्वेस्पराचे तळे बऱ्या मनशांचेर आसात, तांचे मागण्याचे बोब ताचे कानार पावता. बरी मनशां उलो मारतात, सर्वेस्पर तांचे आयकता आनी सगळे आयकनातलो तांकां निवारता. वायटांतलो. वायटांतलो तांकां निवारता. बऱ्या मनशाक उदरे कोस्ट भायर उडचीत, पूण ताचे सगळ्यांत सर्वेस्पर ताका निवारता. मोगाचें बरो मनीस न्हय, गुड पर्सन न्हय, रायचियस नितीवंत मनीस. It is not speaking about a good person, but about a righteous person. कोंकणी ट्रान्सलेशन बरो मनीस म्हणून केला. There is a mistake in the Konkani translation. बरो मनीस न्हय, गुड पर्सन न्हय, रायचियस पर्सन, नितीवंत मनीस. It's talking about a righteous person. नितीवंत मनीस सांगल्यार देवाच्या नदरेंत, देवाच्या उतरा प्रमाणे, देवाच्या कुशे प्रमाणे चलता तो मनीस. A righteous person is the one who walks in the way of God, आनी देव भिरांतेन जियेता तो and मनीस. the one who lives in the fear of God, देवाच्या कुशेक काल जाता तो and मनीस. the one who humbles himself before the will of God. मोगाचें न्हू, नितीवंत मनशाच्या जिविताचेर, ताच्या घराबेचेर देवाची नदर सदांच आसता. And on the life and on the family of the righteous man, the eyes of the Lord are always there. आज आमी नितीवंत जाल्यार आमच्या घराबेचेर, आमच्या जिविताचेर देव सदांच आपली नदर दवरता. If we are righteous, the eyes of the Lord are on us and our family. मोगाचें न्हू, ताजे बसोन देवान आमकां एक नितीवंत जिवीत जियोंक जेजू क्रिस्ताचो वेविसून काडला. And that is why he has called us to live a righteous life in Christ Jesus. मोगाचें न्हू, कोण एकलो मनीस क्रिस्ताचो वे आसा जाल्यार तो एक नवी रचना, तो नितीवंत जाला. If a person is in Christ, he is a new creation and he has been made righteous. मोगाचें न्हू, Psalm 34 कितें भासयला आनी Proverbs 15 कितें 6 भासयला, प्रॉमिस केला हे. And the promises that are made in Proverbs chapter 15 and Psalm 34, सांगता आसा एक नितीवंत मनशाक देव सदांच आपली नदर दवरून तो ताका राखता. and it is written that the eyes of the Lord are on the righteous and he delivers them. आनी ते उलो मारले तेन्ना तांच्या मागण्यांक तो कान दिता. And when they cry out to him, he listens to them. बायबल सांगता आसा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान देवाक आमी उलो मारले तेन्ना देव आमचे मागणे आयकता. And when we call unto the Father in the name of our Lord Jesus Christ, he listens to us. ताजे बसोन देवान आमकां जेजू क्रिस्ताचो एक नितीवंत मनीस केल्यात. मोगाचें And न्हू, that is why he has made us righteous. मोगाचें न्हू, नितीवंत मनीस ताका देवाक उलो मारता And a righteous person cries out to God, आनी सर्वेस्पोर देव तांकां आयकता. and the Lord listens to them. तांच्या जिवितांत आयिल्ल्या सगळ्या अडचणेंतावन अडकळेंतावन देव तांकां सोडयता. And he delivers them from all the troubles that are in their life. मोगाचें न्हू, नितीवंत मनशाक जायते कश्ट आसात. And in the life of a righteous person, there are many troubles. जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत आयिल्ले तेन्ना एक नितीवंत जावन आसलो. When Jesus was in this earth, he was righteous. मोगाचें न्हू, बायबल सांगता आसा The Bible says Romans chapter 3 verses 10. in the book of Romans, chapter 3, verse 10, as it is written, none is righteous, no, not one. नॉट वन सांगता आसा. कित्याक सांगल्यार मोगाचें न्हू, आदावण केल्ल्या पातकाक लागून, डिजोबिडियंट लागून सगळे मनीस देवातान पयस सरून गेले. Because of Adam's disobedience, everyone was separated from God, सगळे मनीस पातकी जाले. and everyone became sinners, सगळे मनीस काळोखा भितर आयले. and everyone came under darkness, मोगाचें न्हू, अनरायचियस जाले सगळे. and everyone became unrighteous, मोगाचें न्हू, एकलोय नितीवंत ना. and there's not even one who's righteous. तसे Psalm 15 verses 6 कोणाक बसवणी दिल्या. And for whom is the promise in Psalm 15, Proverbs chapter Proverbs 15 15 verses. verse 6? एकलोय नितीवंत ना जाल्यार देवान हे उतार कित्याक दिल्लेले आसा ते. If there is no one righteous, why has God given us this promise in his word? Psalm 34 कित्याक हे प्रॉमिसेस दिल्यात. Why has God given us the promises in Psalm 34? मोगाचें न्हू, बायबल सांगता आसा The Bible says
2 Corinthians chapter 1 verses 20. In the book of 2 Corinthians chapter 1 verse 20. देवान कितें सगळे मनशा कुळाक बसयला ते जेजू क्रिस्ता वरवीं वय जाला. And all that he has promised us through his son Jesus Christ, it has come to fulfillment. आमेन. Amen. ताजे बसत पवित्र आत्मा ताका आमकां भायली कोण खात्री दिना, पवित्र आत्मा आमकां खात्री दिता आसा बायबल सांगता आसा. And the Holy Spirit is a witness to this, the Bible says. मोगाच्या भावनां आनी भयणीनो, And my dear brothers and sisters, आमी सगळीं जेजू क्रिस्ता सवे देवाची भुरगीं. and through Jesus Christ we are all children of God. देवान आमकां जेजू क्रिस्ता सवे आपली खाशा भुरगीं जावन विसरून काडला. And he has called us as his and has chosen us as his own children. आज आमी गलेशियन्स चॅप्टर 2:20 देख कोणें उतार सांगले आयकले ऑर्डर. Somebody said a verse, Galatians 2:20. हांव नाही जियेता म्हणजे सवे क्रिस्त जियेता. It is not I who live, but Christ lives या in me. रक्तमांसाच्या कुडींत हांव जियेता तो म्हजो मोग कर म्हजे पासत कुर्सार मरून मेल्ल्यांतल्या जिवांत उठलेल्या जेजू क्रिस्ताच्या भावार्था वरवीं हांव जियेता. And the life that I live now is in Christ. तो म्हजे पासत कुर्सार मेला आनी मेल्ल्यान तो जिवांत उठला. He died for me मेल्ल्यान तो जिवांत उठला. and he rose from the dead. ताज्या भावार्था वरवीं हांव जियेता आसा. And because of the faith I have in him, I am living. हांव नितीवान जाला जेजू क्रिस्ता वरवीं. And I am become righteous because of Jesus Christ. जेजू क्रिस्ता विने कोणाच्यानी नितीवान जावंक जायना. Without Jesus, nobody can become righteous. मोगाच्या भावनान भयणीनो, My dear brothers and sisters, जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत रक्तमांसाच्या कुडींत ह्या संवसारांत आयलो. Jesus came in this earth in the form of flesh and blood आमकां नितीवान करच्या पसून, to make us righteous, आमची पातकां बोगसूच्या to पसून, forgive our sins, आमच्या जिवितांत देवाचे बेसाव आमच्या जिविताचेर येवच्या पसून. so that the blessings of God can flow in our lives. तू जेजूचेर बावर धरले तेन्ना तू साल्वार जातलोय When you believe in Jesus, you will be saved आनी तुजो घराबो साल्वार जातलो. and your family will be saved. देवाची सगळी बेसावां तुजेर आनी तुज्या घराबेचेर देवून येतली. And all the blessings of God will flow upon you and your family. तू आशीर्वादीत मनीस जावन आसतलो जेजू क्रिस्ता सवे. And you will be a blessed person in the name of our Lord Jesus Christ. हालेलुया. Hallelujah. मोगाच्या भावनान भयणीनो, ताजे पासत आज आमी हांगा असले हर एकले जेजू क्रिस्ता सवे आशीर्वादीत जावन आसाव. And that is why all of us gathered here are blessed in the name of Jesus. आमी आशीर्वाद सोदून थंय हांगा दोंगरांनी पर्वतांनी भोंवचो वेळ न्हय मोगाचे न्हू. And we should not go in search of blessings here and there. तुका ब्लेस करतलो देव जेजू क्रिस्ता वरवीं तुज्या काळजांत आयला. And the God who blesses you is now in your heart. कित्याक सांगलें ताका सोदूंक आमकां वेळ ना. And we don't have time to search for him. आमी थंय हांगा थंय भोंवताय. And we roam here and there. मोगाच्या भावनान भयणीनो, My dear brothers and sisters, तुका ब्लेस करतलो क्रिस्त तुजे भितर आहा. and the Christ who blesses you is in you. हांव न्हय जियेता म्हजे सवे क्रिस्त जियेता It is आसा. not I who lives, but Christ lives in हांव me. कितें मागता या कितें चिंता ताजे की चड करूंक पदवी आसलेलो देव तुजे भितर वावर करता. He is able to do more than we can ask or pray. आतां आमी कितें करता सांगल्यार आमकां कितेंय ना जाल्यार आमी थंय हांगा थंय भोंवता आसाय. And if we lack something, we run here and there. in मोगाच्या search of भावनान it. भयणीनो, My dear brothers and sisters, तुजे भितर असलेल्या देवाक तूं अर्घा दी. and praise the God who is in you. देव सांग तूं देव बापाक सकाळी, देव बापा जेजू क्रिस्ता वरवीं तुवें म्हाका नितीवंत केलाय. And praise God that He has made you righteous every morning. आज नितीवंत मनशाचेर तुजी नदर आसा. And your eyes are upon the righteous हांव person. नितीवंत जाल्ल्या वरवीं तुजी नदर म्हजेर आसा. Because I am righteous, your eyes are on me. तुजी नदर म्हज्या घराबेचेर आसा. Your eyes are upon my तुजी family. नदर म्हज्या भुरग्यांचेर आसा. Your eyes are upon my children. तुजें प्रोटेक्शन म्हजेर आनी म्हज्या घराबेचेर आसा. Your protection is upon me and my family. तुवें सगळे कितें प्रॉमिसेस केले ते सगळे देव बापा जेजू क्रिस्तान म्हज्या जिवितांत वय And केले. for all the promises that you have made are fulfilled through Jesus Christ. सगळे बेसांव जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजेर आनी म्हज्या घराबेचेर देवून आयला असो हांव सत मानता. And all the blessings have come upon me and my family. ताजे पासून देवान आमकां जेजू क्रिस्ता वरवीं नितीवंत केल्लेले आसा मोगाचें न्हू. That is why God has made us righteous. मोगाचें न्हू, मनशाक समोर्थ पाळून नितीवंत जावंक जायना. And a man cannot be righteous by following the law. ह्या वेळार आमी रोमन्स काडया. Let us open the book of Romans, Chapter 3 verses 21-22. chapter 3, verse 21-22. But now the righteousness of God has been manifested apart from the law, although the law and the prophets bear witness to it. The righteousness of God through faith in Jesus Christ for all who believe, for there is no distinction. पळय, समोर तांणी प्रवादी देवाचे दोयेलाची नितीवणपणाक गवाय दितात खरें, पूण आतां हे नवे काळार की देवान समृद्धीची मांडवली भायर ती उक्तापी केली, कित्याक तेच देवाचे दोयेलाचे नितीवणपण
जेजू क्रिस्ताचेर बावट ठेवतात सोमेस्तांक पावता देव कसलेंच अंतर करिना खरेंच सगळीं पातकी जाली आनी आपले मोहिमेंत वांटो घेवन जी देवाक मनशाक निर्मयली ती तांकां चुकली. पळय आतां हांगा एक आतां बायबल सांगता आसा ते हांवें वर्स सांगून वतलो ते 23 तुवें वाचलो की जाल्यार बायबल सांगता आसा सगळीं पातकी जाल्यात. The Bible says that everyone has become sinners. देवान निर्मिल्ले नितीवंतपण आनी ताज्या सांगाता देवान दवरलेली बेसांवां सगळ्यांकी चुकली. And everyone has missed out on the blessings and the righteousness that God had prepared. जाल्यार आतां देवाचेर नितीवंतपण आतां संवसारांत दिश्टीक पडला. And the righteousness of God has now appeared in this earth. मुखाच्या भावनान भयणीनो My dear brothers and sisters, हाका आमचे आदले बाखणार हाका एक गवायकी जावन आसात. and the prophets bear witness to it. मुखाचे न्हू आनी आमकां समोर्त देवान दिल्ली. And God gave the law to us. समोर्त कोणा जावन आयली? And whom did the law come Moses from? जावन आयली. It came through Moses. मोइजेसा जावन जेजू क्रिस्ता पर्यंत समोर्तीन रास केले. And from the time of Moses till Jesus, law reigned. जाल्यार ही समोर्ती वरवीं कोण नितीवंत जायना. But through law, nobody could be made righteous. मुखाचे न्हू देवाचे नितीवंतपण सांगता आसा जेजू क्रिस्ताचेर दवरल्या भावार्था वरवीं मनशाक मेळटा. And God's righteousness, we can receive it only by believing in Jesus Christ. आतां रोमन्स चॅप्टर 3 25-26 काढात. Let's open our Bible to Romans chapter 3, verse 25 and 26. God presented Christ as a sacrifice of atonement through the shedding of his blood to be received by faith. He did this to demonstrate his righteousness because in his forbearance he had left the sins committed beforehand unpunished. He did it to demonstrate his righteousness at the present time so as to be just and the one who justifies those who have faith in Jesus. मुखाच्या भावनेन भयणीनो My dear brothers and sisters, जेजून रगत वरायल्या वरवीं because Jesus shed his blood, ताजेर भावार्थ दवरलेल्यांक those who believe in him पातकाचे बोगसणे मेळटा. will receive the forgiveness of their sins. मुखाचे न्हू आदल्या काळार आमकां देवान शिक्षा लायनासतना देवान आमची पातकां सोसून व्हेल्ली. Before God, he did not punish us, but he was patient with us. या काळार But now, आपूण नितीवंत म्हणून because he is righteous, क्रिस्तातय विश्वास दवरतल्यांक भावार्थ दवरतल्यांक ताणें नितीवंत करता म्हूण आतां ताणें आमकां दाखयला. but those who believe in Jesus, ताणें आमकां नितीवंत केला. and he has made us righteous. मोगाच्या भावनान भयणीनो जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी नितीवंत जाल्या. Through Jesus Christ, we have been made righteous. मोगाचे न्हू नितीवंत सांगल्यार पातकां तावन मेकळे जावचे. Righteousness is being separated from sin. मोगाचे न्हू कोणाची पातकां संपूर्ण बोगसतात तो नितीवंत जाता. And the person whose sins are completely forgiven, that person is righteous. मोगाचे न्हू मनशा वरवीं मनशाचे पाताक बोगसूंक जायना. Our sins cannot be forgiven by another man. मोगाचे न्हू समोर्थ पाळून कोणी नितीवंत जायना. Through law, nobody can be made righteous. मोगाच्या भावनान भयणीनो देवान आमकां गलेशियन्स चॅप्टर 3 वर्सेस 10 सांगता. In Galatians chapter 3, verse 10, for all who rely on works of the law are under a curse. For it is written, cursed be everyone who does not abide by all things written in the book of the law and do them. समृद्धीन फॉर्मायिल्ले कामाचेर विश्वास ठेवतात ती शिराप पडलोली कित्याक पवित्र पुस्तक अशें बरयल्लें आसा जी कोण समृद्धीच्या पुस्तकार पाळचे म्हूण बरयल्लें आसा ती सगळीं कायदे सांबाळनात तांचे शिराप पडूं. 11. Now it is evident that no one is justified before God by the law, for the righteous shall live by faith. कोणूच समर्थी उद्देशी देवाक मानलेलोय जायत म्हूण दुबावचें ना कित्याक पवित्र पुस्तक अशें बरयल्लें आसा भावार्थ उद्देशी देव आपणाक मानवली करता ती जिवीत जोडतली. वो भावार्थ सांगल्यार मगाच्या न्हू समर्थ पाळल्या वरवीं कोणी मनीस नितीवंत जायना. By following the law, nobody can be made righteous. कोण समर्थ आनी पाळूंक सोदता वय जाल्यार तो शिरापा बंदाक आसा. And the one who still wants to follow the law is under the curse. मगाच्या न्हू जायते मनीस ह्या दिसांनी आमचे बंदरी भोंवचे म्हाका दिश्टीक पडटा आसा. And many people are roaming nowadays around us. साबात करात सगळ. They ask us to follow the Sabbath. मगाच्या न्हू साबात
एक कायदो जावन आसा सोमोरती पंदो. And Sabbath is a law. मगचेनो तशें जाल्यार साबत आमी पाळूंक जाय या पाळूंक नाका. So should we follow the Sabbath or should we not? साबत वरवीं नितीवन जाता वय जाल्यार जेजू क्रिस्त कुर्सार मेल्लो फुकटाक जाले. So if we become righteous by following the Sabbath, then Christ died in vain. जेजू क्रिस्त सांगता आसा मातेवाच्या शुभ वर्तमानात कष्टातले व्हड बार घेवन आसले तुमी म्हज्या लागीं येया हांव तुमकां विश्व दितां. And Jesus tells us in the book of Matthew that all who are tired and weary come to me and I will give you rest. त्या काळाचेर लोक सोमोर्त पाळण ताच्या भाराबंदाक चेपून गेल्लो. And during that time, people were so troubled and so burdened by trying to follow the law. सगळे कायदे कोणाच्यानी पाळूंक जायनातले. And nobody could follow all the laws. एक पाळले तेन्ना आनी एक पाळूंक जायनातलो. If they followed one, they would miss out on another. देवान सोमोर्त दिल्ली पातकाची वळख आमकां मेळो. And God gave the law so that we would know what is sin. देवाक खबर आसली सोमोर्ती वरवीं कोण मनीस नितीवान जायना And सगळो. God knew that through law nobody could be made ताचे righteous. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 3 सांगता आसा. That is why in the book of Romans chapter 8 verse 3, for God has done what the law, weakened by the flesh, could not do, by sending his own Son in the likeness of sinful flesh, and for sin, he condemned sin in the flesh. मनशा सैमाचे हुस्कोतायेक लागून जे सुमूर्ती कोणें घडनासलें तें देवान केलें. ताणें आपले पुताक धाडलो. हो पूत पातकाचो नाश करचे खातीर पातकी मनशा सोबी घेवन आयलो आनी पातका खातीर आपलेच बोली जालो. अशें मनशा सैमाचे पातकाचे देवान खास्ती फर्मोण पडलें. बायबल सांगता आसा रक्त मासाचे अस्कतकायेक लागून कितें मनशाच्या सोमोर्त पाळूंक जावना ते ताजे बसत जेजू क्रिस्तान येवन आपल्या कुडीन पातकाचो इबाड केलो, पातकाचो नाश केलो आनी आमकां नितीवंत केली. Because of the weakness of our flesh, what we could not do, God sent his Son and he condemned sin in the flesh. आता हांव विचारूंक सोदता जेजून सोमोर्त पाळ्ळ्या. Did Jesus follow the law? सोमोर्ती पंथाक जल्मालो वय. He was born under the law. जेजूक सोमोर्त लागता Does law apply to Jesus? ना. कित्याक सांगल्यार तो नितीवंत जाल्ल्या वरवीं ताका नितीवंतपणा आनी एक नितीवंतपणाची करणी करची गरज ना. Because he is righteous, he does not need another work of righteousness. सारकें न्हू. ताणें पाताक करूं केन्नाय. He had never committed sin. पातकी मनशाक सोमोर्त लागता. The sin applies to a person. लॉ. The law applies to a person who has committed sin आनी अनरायचस मनशाक लागता. and to the unrighteous. जेजू अनरायचस न्हय. Jesus is not unrighteous. जेजून पाताक करूना. Jesus did not commit a जाल्यार sin, तो सोमोर्ती पंथाक जल्माला. but he was born under the law कित्याक जुदेवामध्ये जल्मालो. because he was born among the Jews. मोगाचेनो ताज्या नितीवंतपणा वरवीं ताणें लॉ संपूर्ण केला. And through his righteousness, he has fulfilled the law. जाल्यार आमी पळयता आसा ताका सुन्नत केल्ली पळयता आसा. But we see that he is circumcised. आनी तो सांगता आसा हांव ह्या संवसारांत सोमोर्त मोडून उडोवंक येवना, सोमोर्त संपूर्ण करूंक आयला हांव. He tells us that he has not come to destroy the law but to fulfill the law. जेजू क्रिस्ताच्या कुर्साच्या साखरीपिसा वरवीं Through the sacrifice of Jesus on the ताणें वरायल्या cross रक्ता वरवीं and through his blood that he shed, ताणें सोमोर्त आयिल्ली पातकाक लागून and the law came because of sin, आनी ते पाताक ताणें कान उडयले. and he got done with the sin. पाताक कान उडयल्या सोमोर्त गेली. And because he had got done with the sin, the law has also gone आज away. आमचे भितर आमी पातका भितर ना ताका आमकां सोमोर्त लागना. Today we are not under sin so that law does not apply to us. मोगाचेनो कोणी पुणी लॉ आनी तुजे लागीं येता आसता ताका सांग तूं पातका भितर आसा तुका लागता, हांव पातका पंथाक ना म्हाका लागना. If somebody comes to you with the law, tell them that you are not under the sin, so the law doesn't apply to you. मोगाचेनो देवान आमकां त्या आदल्या पातकाच्या खर लोजे पोंदे आसले जेजू क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं मरण आनी जिवंतपणा वरवीं आमकां नव्यान जिवीत केला. And he has given us a new life now. आतां आमी नवीं रचना. And now we are a new creation. क्रिस्ताच्या सवय आमी नवीं जाल्या. And through Jesus we have become new. आमी त्या कायद्याच्या शिरापांतले आमी सुटल्या. And we have been saved from the curse of sin. Curse of law. मोगाचेनो मोइसेसाच्या सोमोर्तींतले आमी सुटल्या. And we have been saved from the law that came जेजून to आमकां Moses. सोमोर्तीच्या गुलामपणांतले सोडयले. And he has saved us from the slavery of law. मोगाचेनो नितीवंत
नितीवंतपणाची देवाची भुरगी आमकां केली. and He has made us righteous children of God. कोण जेजूचेर बावर दवरला ती क्रिस्ताक नेसल्या सांगचे उतार खंय आपल्याक गॅलेशियन्स 3:27. For as many of you as were baptized into Christ have put on Christ. ताजे पयलींची उतार आमकां वाचल्यार हाजो अर्थ कळटा. But now, for in Christ Jesus you are all sons of God through faith. 24 वाचत. So then, the law was our guardian until Christ came, in order that we might be justified by faith. But now that faith has come, we are no longer under a guardian. गार्डियन आता लॉ पण आमी ना. Now we are no longer under the law. मग आमी सारखे वाचिनासतना बायबल वाचिनासतना बेस्ट टाइमपास करता ते कोणी येवन विचारले तर हां सारकें मरे तुवें सांगलें सारकें मरे आमचे चेचीत साबात करनात आमी साबात करूंक जाय ये आत फाल्यां पास्टाक सांगनाका आमचे ते यो आमी वर्शीप करतात सॅटर्डे यो थंय धांवले पावले हांगा कितें बरयलां सांगता ते आमी चुकले. We do not read the Bible properly. That is why we end up making mistakes. कित्याक सांगलें तुजो पास्टर तुका हांगा येवंक सोदना तुजें साल्वेशन उगडायतलो पास्टर लागीं सांगनाका कित्याक पास्टराक खबर आयी. मोगाचे थोडे फावटी सांगतात पास्टर तुवें सगळें तूं आमकां कित्याक शिकयना. Many people ask me, Pastor, why do you not teach us मोगाचे everything? इतलो व्हडलो दर्या हांव कशें हांव तुमकां सगळें शिकोवंक बसोन. And how can I teach you so much? It's like an ocean. मोगाच्या भावनान पयलीं आमी नेना सांगून न्हय कितें आसा आमकां शिकोवपाक वेळ पावना मोगाचे Not that I do not know, but there's not enough time to teach. मोगाचे म्हाका वेळ मेळटा आसा फकत 40 minutes 45 minutes ताजेर ट्रान्सलेशन हाडे हे भुरगे ट्रान्सलेशन करता आसा. And I get only around 40 minutes, including the translation time. टोटल 30 minutes मेळटा आसतले हांगा. And I get around 30 minutes to teach. एवरी वीक 30 minutes जाल्यार हांवें एक वर्सा भितर कांय शिकोवंक जायना तुमकां सगळें. Every week I get 30 minutes, so I cannot teach much in the entire year. मोगाचे हांव कशें शिकता. How do I learn? मोगाचे हर एका दिसा हांव सकाळी बायबल घेवन प्रेयराक बसता. Every day I take my Bible and I sit to pray. हांव देवाच्या आत्म्यास आदार मागता. And I ask help from the Holy Spirit. आणि बायबल सांगता आसा देवा जेजू क्रिस्त सांगता आसा आपल्या शिसाची गिन्यान म्हण देवाचे उतार समजोवचे ताणे ताका त्या गिन्यानाक उजवाड दिलो तो म्हण. And the Bible says that God enlightened the minds of the disciples so that they will understand the word of God. मोगाचे हांव त्याच देवा लागीं मागता सोमिया लागीं. And I am asking the same God. ह्या पवित्र पुस्तका भितरलो अर्थ समजून घेवंक सोमिया मुजे गिन्यान उजवाडाय. I ask God to enlighten my mind to understand the word that is written in the कित्याक Bible. सांगल्यार हांवें पयले ते उतार शिकोवंक जाय. So that I learn the word first. ताजो अर्थ हांवें समजूंक So जाय. that I understand the meaning of ते the हांवें word. पाळूंक जाय. That I may be able to follow it. आणि म्हाका एक सभा दिल्या त्या सभेंत आसल्या हर एका भुरग्याक हांवें आसल्या भशेन शिकोवंक जाय. And the church that He has given me, I will be able to teach them what is written in the word of नाजाल्यार God. म्हज्या लागीं जायना. Otherwise, it is not possible for me. तूं स्वताचो आत्मा येयले ते संपूर्ण स्वता करून पावयतलो. When the Spirit of truth comes, He will lead you in truth. तो सगळे तुमकां शिकयतलो. And He will teach you everything. मोगाचे त्या आत्म्याच्या आदारान हांव शिकता. And I learn through the help of that Spirit. तोच आत्मा तुमकां आदार दिता. And that Spirit helps you too. मोगाचे म्हाका एकल्याक शिकयना तो तुमकां सगळ्यांक शिकयता. He doesn't just teach me, He teaches everyone. मोगाचे आमी देवाच्या उतराचो नियाळ करूंक जाय. And we need to meditate the word of God. मोगाचे जोशुआक देवान सांगले तूं रात आनी दीस म्हज्या उतराचो नियाळ कर. And God told Joshua to meditate on His word day and night. तुज्या वंटांचेर ते सदांच आसूं दी. Let it always be on your lips. तुका हांव जैत दितलो. And I will give you victory. तुका हांव ब्लेस करतलो. I will bless you. मोगाचे आमी बावडते हांगा जायते जाण आसात. And most of us are believers here. प्रॉब्लेम येतात कंप्लेंट पास्टराचेर. And when the problems come, we blame the pastor. पास्टर सारको ना आमचो. The pastor is not good. मोगाच्या भावनान भयणीनो My dear brothers and sisters, तुमी हांव सारको ना सांगल्यार हांव चिंतिना ते हांव म्हाका पडून वचोंक ना. and I do not take it to heart when you say that I am कित्याक not देवान right. म्हाका सांगूंक जाय तूं सारको ना सांगून. God should tell me that I am not right. हांव देवा मुखार सारको आसा जाल्यार कोण कितें उलयल्यार म्हाका लागना मोगाचे. If I am right in the eyes of God, then nothing else matters. मोगाचे मुज्याकी चड जाणवायचे मनीस तुमकां देव करूंक सोदता आसा. And God wants to make you more wise than me. एक सिंपल आनी हंबल सर्वंट ऑफ गॉड जावन हांव हांगा उबें रावलो. And I am standing before you as a simple and humble man of God. मग कित्याक सांगल्यार म्हाका महिमा मेळच्या बसत न्हय. Not for me to get the glory, देवाक महिमा मेळोंक जाय. for God to be देवाक glorified. तुमी वळखोंक जाय. So that you will know God. तुमी बलिश्ठ हात्यार जावंक जाय. You will so that you become powerful तुमी weapons of क्रिस्ताक God. प्रगट करूंक जाय मोगाचे न्हू. You should proclaim the gospel of God. वय
मोगाच्या भावनान भयणीनो My dear brothers and आज आमी sisters, वीक वेजल्स जावन आसा today we have become weak vessels. देवाचे उतार खंय आसा कितें आसा आमी नको We मोगाचे do not know where the word of God is, कशें शिकोवंक जाय कितें शिकोवंक जाय आमी आमकां कळना what to teach and how to teach we do not know. कशें देवाचे उतार कन्फेस करूंक जाय आमी नेनाव We do not know how to confess the word of मोगाचे God. तुम्ही गिल्ट तुमच्या भितर येवचे नाका Do not allow yourself to feel guilty now. आस्तावन मोगाच्या भावनांनी बहिणीनो From today onwards, तुम्ही जैतेवंत you are victorious. तुम्ही नितीवंत You are righteous. देव या वेळा तुमकां वयर काडूंक सोदता God आसा wants to lift you up today. मोगाच्या भावनांनी बहिणीनो सकाळी हर एक दिसा सकाळी देवाच्या हाजीरपणान बसात Every morning, go in the presence of 2, God. 3, 4 वरां बसात Sit in His presence for two or 4 hours. बसात कांय जायना हांवें पळयलां मोबायल घेवन अशें घासताना तुमकां 2 वरां बसपाक जाता And when we are scrolling on the mobile, we spend a lot of time. पिक्चर थिएटरान बसून 3 वरां बसपाक जाता And we sit in the theater for 3 hours. बस नाही पिक्चर थिएटर 3 वरां बसूंक जाता देवाच्या हाजीरपणान 2 वरां बसूंक जायना If we can sit for 3 hours in the theater, can we not sit in the presence of God for 2 hours? एकलो तरणाटो भुरगो सांगू लागलो A young man told me once, एका चेडवाच्या मोगार पडलो and he fell in love. तो एका कोणशाचेर बसून 4 वरां उलयल्यारी टायम गेल्लो कळना And even if he sat in a corner and spoke for hours, he could not realize. मोगाच्या भावनान बरें देवाच्या मोगाचेर पडले तेन्ना When we fall in love with God, देवाच्या प्रेझेंटांत असले तेन्ना when we are in His presence, देवाची खुशालकाय तुजे भितर आयिल्ले and तेन्ना when the joy of the Lord is in your heart, मोगाच्या भावनान बहिणो 2 वरांनी 3 वरांनी 4 वरां गेल्यार तुका कळना and you do not realize how much time you spend in His presence. पळय हांवें एक मनशाक पळयलें एका चेडवाक पळयल्लें I once saw a girl, एक पटी ताजी मामी ताच्या घरा आयली and her mother came to her house, ते काजार जावन खंय गेल्ले and she got married and she moved elsewhere. ताजी मामी ताका पळोवंक आयली And the mom came to visit her, ते घोवाक सांगू लागले आज हांव म्हज्या मम्मी सांगाता न्हिदता and then she told her husband that she'll be sleeping with her mom. that दुसरे day. दिसा सांगता हे चेडू सांगा लागले And next day the daughter फुल्ल said, रात म्हज्या मम्मी कडेन म्हाका न्हीद ना and whole night the mother and she didn't कित sleep. करताले म्हण विचारले And then the husband asked, उलोवन आख्खी रात उलयता आसली and the whole night they were talking. म्हाका तुज्या मामी लागीं उलोवंक आख्खी रात जाल्यार तुका वेळ पावना And if you have to talk to your mom, even the whole night is not तुज्या enough. डॅडी सांगाता तुका 1 वार गेल्यार 2 वरां 3 वरां उलयल्यार टायम पावना And when you speak with your father, the time is never enough. मोगाळा सर्गीच्या बापा सांगाता And with our loving father, जन दिल्ल्या आवयचे की चड मोग करता ते देवा सांगाता the one who loves us more than our ताच्या mother, पवित्रात्म्यान भरले तेन्ना when he fills us with his Holy ताच्या Spirit, प्रेझेंसांत बसले तेन्ना we sit in his presence. मोगाच्या भावनांनी बहिणीनो My dear brothers and sisters, मोबायलाची चड कुशालकाय थंय आसा and there's more happiness than through scrolling the phone. रील्स पळोवच्या की चड कुशालकाय आसा There's more happiness than scrolling through the reels. मोगाच्या भावनांनी बहिणीनो My dear brothers and sisters, देवान ताज्या पासून आमकां आपयला God has called us for that. 2 दीस कश्ट For 2 days it will be a 3 दीस trouble. कश्ट For 3 days it will be 4 difficult. दीस कश्ट 4 days it will be difficult. या मामांक काण पयस उडयात And you have to keep your mobiles away. मोगाचे हो तुमकां चड त्रास करता हांव जाणाव And the mobile troubles us. मोगाच्या भावनांनी बहिणो सैतानान एक नवे इन्स्ट्रुमेंट सोदला And the Satan has come up with an instrument, हे मोबायल जावन आसा and that is the mobile. मोगाचे हाजी इतले एडिक्शन जावन गेल्ले आसा लोकांक And people are so addicted to it. मोगाचे हे सोडून गोवाक जायला सोडटात बायलेक जायला सोडटात मोबायलाक सोडनात They can leave their partners, but they will not leave their phone behind. ती सेकंड बायल मोबायल Mobile has become like the second wife. पहिली बायल आणि मोबायल मोर मोगाचे ती बायलेवर निवडली बायल जाल्ली आसा ती The mobile has become even more important than the wife. मोगाच्या भावनान बहिणीनो ताका पयस दवरूंक वावर करात Try to keep the mobile away. मोबायल उडया सांगून सांगना हांव I'm not asking you to throw away your phones. उडोवंक आसल्यार म्हाका दियात And if you want to throw, you can give it to me. मोगाचे तो मोबायल आसा न्हू तुमी देवाच्या कृपेन सेल्फ कंट्रोल मागात तुमी Ask God for self-control. मोगाचे खंयचेच या फेसबुक जावं दी इंस्टाग्राम जावं दी युट्यूबाचेर कितें पळोवंक वचनाकात And do not spend too much time on Facebook or Instagram. चड देवाच्या हाजीरपणान बसात Spend more time in the presence of God. मोगाचे स्पिरिटान प्रेयर करात And pray in your spirit. मोगाचे स्पिरिटान प्रेयर करचे सांगून आसा तुमी जाणात न्हू Do you know that there is something called as praying in the spirit? भावर्थ्यांक खबर आहा न्हू प्रेइंग इन द स्पिरिट
हय बायबल सांगता असा The रोमन्स चॅप्टर 8 वर्सेस 26 Romans chapter 8 verse 26 and 27. and verse 27. Likewise, the Spirit helps us in our weakness. For we do not know what to pray for as we ought, but the Spirit Himself intercedes for us with groanings too deep for words. And He who searches hearts knows what is in the mind of the Spirit, because the Spirit intercedes for the saints according to the will of God. आता कोण आमच्या पासून विनंती करता And who is interceding for us? देवान आमकां दिल्लो क्रिस्ताचो आत्मो आमच्या आत्म्या सांगता मेळून आमच्या पासून विनंती करता And the Spirit of God, along with our spirit, is interceding. मोगाचे न्हू रक्तमासाच्या कुडीन आमी सगळे असकत In our flesh, we are weak. मोगाचे न्हू प्रेयराक बसले तेन्ना हा हू सुरू जाता 5 मिनटांनी And when we sit to pray, we get tired. मोगाचे न्हू आमकां मागणें कितें करचें कळना And we do not know what we ought to pray. कित्याक फ्लॅशांतल्यान प्रेयर येना मोगाचे न्हू Because through our flesh, we cannot pray. थोडे थोडे येतले And we can pray a little. बेश्टे प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड करतले आमी We can just say a few things. इल्लीशी थोडी उतरां येतात And we can only say a few words. तेन्ना आमकां कितें मागचें कशें मागचें कळनातलें तेन्ना पवित्र आत्मो आमचे क्रिस्ताचो आत्मो आमच्या सांगाता आसलो When we do not know what to pray, the Holy Spirit who is with us, आमकां आदार दिता आमकां हेल्प करता He helps us. आमच्या पासून इंटरसीड करता He intercedes for us. मोगाचे न्हू देवाच्या आत्म्याचें इंटरसेशन आसतना दुसऱ्या इंटरसेशनची गरज ना When we have the Spirit of God interceding for us, we do not need any other intercessor. मोगाचे अणबावडत्यांक ते देणे ना And the unbelievers do not have this blessing. कित्याक सांगलें अणबावडत्या भितर क्रिस्ताचो आत्मो ना Because because the Spirit of God is not in the unbelievers. अनबिलिवरांक आसा न्हू ताजे पासून तूं ती दुसऱ्यांचो विनंती करूंक सांगतात ती And because of that, they want other interceders. कित्याक सांगलें तांकां आदार जायले देवळ ती सांतांक भक्तांक आनी कोणाक उलो मारतात And when they need help, they go to other saints for intercession. जाल्यार आमचो आदारी आमचो हेल्पर आमच्या आत्म्या सांगता आसा But our helper is there along with our spirit. तो आमची सगळी अस्कत काय जाणा He knows all our आमचे weaknesses. दुख जाणा He knows all our आमकां sadness. खबर आमकां कशें मागणें करचें कळनातलें कळटा ताका He knows that we do not know how to तोच pray. पवित्र आत्मा आमच्या आत्म्या सांगता रावून And that same Holy Spirit, along with our आमी spirit, नितिवंत we are righteous. ताजे पासून तूं नितिवंत मनशांनी कशें मागणें करूंक जाय देवाचो आत्मा आमकां शिकयता That is why, for a righteous person, the Spirit of God teaches how to pray. आतां आमी स्पिरिटांत आतां प्रेयराक बसले तेन्ना तुज्या मायंडांतल्यान कितें कितें प्रेयर करून वचनाका When you sit to pray, do not pray according to your mind. हें स्वता आमी जाणा जावंक जाय We should know this truth. तुवें सांगोंक जाय जेजू म्हाका कितें मागचें कितें कळनातलें तेन्ना जेजू तूं म्हज्या काळजांत आसाय We should tell while praying that Jesus, I do not know how to pray. वया न्ही That you are with me. हॅलो सारकें कोण हा आमचे सांगता गलेशियन 2:20 हाले हांव न्हय जे आतां म्हजें सगळें क्रिस्त तो क्रिस्त म्हाका आदार दिता And that Christ helps me. तो म्हाका हेल्पर जावन आसा And He is my helper. बायबलान सांगला हांव तुमकां अनाथ जावन सोडून वचना And in the Bible, Jesus says, I am not leaving you as orphans. हांव तुमचे थंय येतलो And I will come with you. हांव तुमच्या सांगाता रावतलो And I will stay with you. हांव तुमकां आदार दितलो And I will help you. बापा लागीं उलोवंक हांव शिकयतलो And I will teach you how to speak प्रेयर to the सांगल्यार आमी Father. बापा लागीं उलोवचें Prayer is talking to our Father. आमकां बापा लागीं उलोवंक आमकां कळना And we do not know how to talk to our आमी Father. बापाक वळखनाय Because we do not know Him. आमच्या सांगाता आसलो बापाक वळखता And the one who is with us knows Him. बापात हांव देवून आयिल्लो देवाचो एकलोच पूत बापाक वळखता And the Son who has come down from the Father बापाची knows खुशी Him. कितें जाणा He knows the will of the तुजी Father. अस्कत घालून तो तुका बळ दिता And in our weakness, He तो gives us तुका विटनेस strength. रावता And He becomes your witness. आनी तो सांगता तुवें अशें मागणें करूंक And He जाय tells you this is how हे you ought to मागणें करूंक जाय This is what you should pray. देव आमच्या सांगाता रावता God is with us. मोगाच्या भावनान भयणीनो My dear brothers and आमी sisters, नितिवंत मनीस जावन आसाव we are righteous. देवान जेजू क्रिस्तावर आमकां नितिवंत Through पण Jesus दिला Christ, He has given us His आनी righteousness. नितिवंत मनशाक कितें बेसावन दवरला ते बेसावन जेजू क्रिस्तावर आमकां मेळ्ळा And whatever blessings He has kept for the righteous person, through Jesus Christ, He has given it to us. जेजू क्रिस्तावर आमची पातकां बोगसल्यान Through Jesus Christ, our sins are forgiven. आज आमी लॉ पंदाक नाव Today, we are not under the law. जेजू क्रिस्त येवच्याक पयले आमी लॉ पंदाक आसले हांव Before Jesus Christ, we were under the law. तो गार्डियन जावन आसलो आमकां
आमकां and it was our guardian. तो आमकां राखता आसलो It used to protect us. जेजू क्रिस्ताचेर बावर दवरले त्यात ना When we believed in Jesus, आमी बॉर्न अगेन जाल्ले त्यात ना when we got born again, आमी गार्डियनाच्या हातांतले सुकले आहो and we came out from the guardian, जेजू क्रिस्ताचे देवाचे पूत जाले आहो and we became the sons of God. मगचेना आता लॉ आमकां लागना And today the law, it does not apply to us. जेजू क्रिस्ताचे देवाचे पूत जाले आहो Through Jesus Christ we have become the sons देवाच्या of विश्वा God. भितर आसा आहो We have come in the rest of आता God. कंप्लीट साबाता भितर आमी आसा We आहो have come in the complete Sabbath. लॉर्ड ऑफ द साबात जेजू क्रिस्त जावन आसा Jesus is the Lord of the Sabbath. मगचेना साबात आमी मोडूंक ना Sabbath is not destroyed, ब्रेक cancelled, मगचेना आमी साबात फुलफिल केला but Sabbath is fulfilled. आमी जेजूचा विश्वा भितर आसा आहो And in Jesus we have entered rest. लॉ जावन आसा शॅडो Law is the shadow. जेजू क्रिस्त जावन रियालिटी Jesus is the reality. त्या रियालिटी भितर आमी आसा And we are in that आमी reality. रायचस मनीस जावन आसा We are righteous. देवाची बेसावणी भरलेली भुरगीं जावन आसा We have been blessed in Jesus. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान देव आमचे सगळे मागणे आयकता And through Jesus he listens to all our prayers. मगचेनो आमचे हिलिंग आमकां बायबल सांगता आसा The Bible tells us आयजाया चॅप्टर 58 आन बरयलेले in आसा Isaiah chapter 58, Isaiah chapter 58 verse 8. Then shall your light break forth like the dawn, and your healing shall spring up speedily. Your righteousness shall go before you, the glory of the Lord shall be your rear guard. तेन्ना फात्या पोरी तुमचो उजवाड उदेलतलो आनी तुमचे गाय रोगतेच पेकून येतले. तुमी भोगचे दोयेलायेचे नितीवनपण फुडद्यांत पेतेले वेतले आनी तुमच्या फाटल्यांत येतली सोरेस्पराची मोहिमा. पळयात हांगा सांगता ते वाचून पळयात आनी ते तुमच्या जिवितांत एक्सेप्ट करात. Read it and accept it in your life. मगचेना वाचचे आनी सोडचे न्ही. You should not read and leave it. या कानात आयकोचे येणे सोडचे. You should not listen it in one ear and leave it in the other. स्टेप एक स्टेप देतर एक वर्स सोडून येसो. When we go down each step we forget one सकयल word. पावताना काय ना. And by the time we reach down we forget घरा everything. पावताना कितें शिकयले म्हाका खबर ना सांगचे. And by the time we reach home we forget everything. मगचेना हांवें कितें सांगलेले तुमकां विसरले वर्सच विसरनाकात. Do not forget the verses. 58 वर्सेस 8 Isaiah chapter 58 verse 8. देवाचे नीतिवंतपण तुमचे भितर आयिल्ले आहेत ना. When the righteousness of God comes in you, सकाळीच्या फांत्याच्या वेळार उजवाड पडोवंक सुरू जाता संवसाराचेर. at dawn light starts to break forth. मगचेना तुमचो काळोख देव जेजू क्रिस्त तुमच्या जिवितांत आयिल्ले आहेत ना. काळोख तुमच्या जिवितांतलो पयस सरतलो आनी उजवाड तुमच्या जिविता भितर येतलो. When Jesus comes in your life, the darkness will go away and light will start. जेजू क्रिस्ता सवय हिलिंग मगचेनो आत्म्याचे प्राणाचे कुडीचे पेखवणी तुझे भितर येतली. And healing will come into your life. मगचेनो सौक नाही बरे अंतून येतली स्पीडचेर येतली ती सांगता आसा. And healing shall spring up speedily. तुझे मुखार तुझे नीतिवंतपण आसतले. And your righteousness shall be before you. तुझी देवाची महिमा तुका राखतली. And the glory of God shall protect you. मगच्या भावनान भयणीनो My dear brothers and sisters, क्रिस्तान कितली बरी बासवणी आमकां दिल्या. and it is such a good promise through Jesus Christ. मगच्यान ही बासवणी दोन सदां प्रेयर करात. And pray always. सदां सभा आशीर्वादित आसतली. And the church will be blessed always. सदां भावार्थांत वाडटली. And the church will grow in faith. देवाच्या महिमेन भरतली. And will be filled with His glory. मगच्यानो आज हर एका दिसा या सभेत मगच्यानो जेजू क्रिस्ताचो गवायकी दितली आमी हांगा येवन देवान म्हज्या जिवितांत केल्ले वर्ते काम. And we will testify here every time of the goodness of God. देव बरें करूं मगच्यानो. God bless you. देव तुमकां आशीर्वादित करूं. प्रेज द लॉर्ड.